दोन ताळयो दिया की जोरान ताळयो दिया सगळं जागा. तो केदाळ हांव राखता वात धरून आयिल्ले कडेन वाती दित्तू बेसांव मागता उडोवता हांवें पळयलां. तर आज ताजी हांगासर पोदून मोदून आसात, आजो आजी आसात, ती आसात. पयले हांव हांगासर मुखार आपयता मनेसीन एमिलियन तावरो. एक मार दोन गुटके मायन केदळे तशें चलोवचे घट मोट आमच्या प्रवीणाची मम्मी. आनी केन्नाय हांवें म्हणचे म्हजे मुखार माय दायकर माई मुखार येता, माई मुखार ये पुतालेले दर्शन बाई माई. आनी सगळ्याच भुरग्याची गॉड पेरेंट्स सगळ्या आजो आजी आसात, मिस्टर रॉबर्ट बॅप्टिस्ट आनी मिसेस स्टेफानिया बॅप्टिस्ट, दायकीन तुमी मुखार येवन सांगात दिवचें. इंधनाच्या हाती जळिल्ली वात आसा, ताच्या फुडें एक रिती पट्टी आसा. केन्ना ती आमी जळयता तेन्ना हेरांक उजवाड दिता, आपणा ती आकर्शीत करता, करगता आनी जिवीत उजवाडायता. इतन तुजें सांगता तुज्या डॅडी मम्मीचें, तुज्या आजी आजीचें जिवीत अशेंच करगन तांणी आज हो साक्रिफीस तुजे खातीर केला आसतना तुज्या जिवितांत सगळे देवाची दराळ आशिर्वादां बेसवा मागता हांव. भुरगो व्हडलो जा, तूं खालतो जा, बरो जा आनी तुज्या डॅडी बरी आनी दायजी व्हडला बरी भोव नवाडदीक जा अशी म्हजी आशा आसा. तुमी सगळ्यांनी ही रिती पट्टी जळोवन ह्या कार्याक सोबाय हाडूंक विनंती. दोन ताळयो दिया ह्या कार्याक. चड आमी बरें आशिल्ले. तुमचो दोन ताळयोचो आवाज. बरें करूं. शिकयता मिसा वेळार शेरमांव सांगतात. आवय बापूय आनी स्पेशली हांगा व्हडली माय आसा, प्रवीणाची मम्मी, तशेंच आनी रेनिटाची मम्मी आनी डॅडी आसात. अशें एका अपुरबायेच्या कुटुंबान वाडोवन येतना खंडीत जावन देवाच्या मोगान तो वाडटा. आनी आमी सडावत कोणायकी एक बुधबाळ सांगतना या भलायकी मागतना एक उतर सांगता, देव भिरांतेन वाडीजे वाडाजे म्हणून. 2 हप्ते पयले हांव एका कार्याक गेलो उडपी दिशी आनी थंयसर एका स्त्रियेची 75th तिची एनिवर्सरी, बर्थडे एनिवर्सरी. आनी तो व्हडलो एक याजाक, तरणाटो याजाक, तो भलायकी मागतना एक उतार म्हणा लागलो. ही स्त्री आज तिच्या जिणयेची 175 वर्सां यशस्वी काबार जाल्या जाल्यार ताका दोन कारण, एक देव भिरांत आनी एक गोव भिरांत म्हणा लागलो. ताणें ते कितलें सिरियसली म्हणलें म्हणून म्हाका गोतू ना, पूण जाल्ल्या कुटले आमी वचोन विचारलें, फादर, हें तुमी सांगिल्लें सिरियसली सांगलें न्ही म्हणून. पळय काल जालें म्हाका तें सारकें दिसोंक ना. हें देव भिरांत आनी गोव भिरांत ते कित्याक, आमी कित्याक भिरांत उपजावची? ताका ताणें ताणें बायबलाची उतरां थंय आमकां सांगून तो अरुण जेटली पार्लिमेंटान कशें पळय लोकांक कन्फ्यूज करून घालता तशें म्हाका कन्फ्यूज करून घाल म्हजें तोंड दामपेलें. पूण आज इतर तुका हांव सांगता, देवाची भिरांत आसा जें म्हणून ना, देव गब्बर सिंग न्ही, देवाची भिरांत आसा जें म्हणून ना, बदलाक देवाचेर आमकां अभिमान आसा जे, देवाचेर मोग आसा जे, देवाचेर भरोसो आसा जे. इतले आसा जाल्यार बहुशा आमची जिणी नंदन जावची ती आडोवंक तितले सुलभ ना. देव जाय ते, पूण देव भिरांत आनी कालेचे भिरांत म्हणून कित्याक सांगतात म्हणून म्हाका समजना, पूण हांव धैर्यान सांगता तुका, देवाचेर भरोसो, देवाचेर अभिमान, देवाचेर पातयेणी, देवाचेर मोग हो दवर. कित्याक आज तूं व्हडलो जालाय, कुमगाराच्या सक्रामेंतांत कुमगाराचो सक्रामेंत तुका मेळ्ळा, तूं आनीकय मेच्योर जालाय. तुमच्या घरा अपुरबायेची तुजी व्हडली माय आसा, तुका मार्गदर्शन दिवन ती तुजी रोल मॉडेल. तुजे हांगासर आनी एक आब आनी व्हडली माय आसा. इस्कला गेल्यार माउंट कार्मेलाची तुजी सिस्टर आसा, सिस्टर मेलिसा आसा, तुजी टिचर आसा, आनी ताज्या ती वरते जावन मम्मी आनी डॅडी, ही सगळीं तुका रोल मॉडेल. मुखल्या तुज्या जिणयेंत तुवें मुखार वता आसतना तांचें बेसांव काडून वयचें, तांचें मार्गदर्शन काडून वयचें. जें कितें तूं चिंताय, जें कितें तूं मागताय तें सगळें तुका मेळोवन दी. तुजी आशा, आतां तूं ल्हान भुरगो आसाय, तुका जायती आशा आसून पुरो, पूण व्हड व्हड जावन येताना तुजी आशा इल्लेशे तिशी निशीन डायवर्ट जावन पुरो, पूण जाल्यारय एक फोकस म्हणलो आसता, त्या सारक्या जाग्यार तुजो तो फोकस आसूं दी. कित्याक म्हणल्यार तुका अपुरबायेचें गायडन्स मेळटा आनी मुखार बरें करून शिकोवन ह्या समाजेंत एक बरो एक मनीस जावन जेजू क्रिस्ताची ती शिकवण फॉलो करून तूं मुखार ह्या आमच्या समाजाचो, ह्या आमच्या धर्माचो आदार खांबो जा म्हणून म्हज्या नांवी, हांगासर आसलेल्या सर मालगड्याच्या, प्रत्येक जाण मालगड्याच्या नांवी आनी प्रवीण तशेंच रेनिटा मोगान आपयल्ल्या सर्वांच्या नांवी तुका बरें मागता. तुजी जिणी नंदन जावं. देव बरें. तुमकां सर्वांक म्हज्या डॅडा मामाच्या आनी सर कुटुंबा तर्फेन मुगाचो येवकार मागता. मेयाची 7, 2017 म्हज्या जिणेंतली व्हडल्या संतोसाचो दीस. त्या दिसा जेजूक हांवें कुंगा येवपी पयले फावटी सेवलो. म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या जेजू, तुका स्वागत. ह्या म्हज्या संतोसाच्या दिसा म्हज्या बाळपणांत आज पर्यंत म्हाका सांगात दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडता बावडूंक आशेता. 3 म्हयन्यां 3 वर्सां पर्यंत म्हजी जतन घेतल्या, तशेंच आतां हांवें म्हज्या गरजेक पावच्या मुगाच्या डोरा कोको, देव बरें करूं. इस्कोलाचे मेट काडिल्ल्या तो वळताम आज पर्यंत म्हज्या शिकपाक आदार दिल्ल्या म्हज्या मावशीचो, विनिटा आनी लिनेट मावशीचो उपकार दवरता. म्हाका पयलें अक्षर वाचूंक बरोवंक शिकयल्ल्या नजरेत इस्कोलाच्या सिस्टर मॅगीचो आनी सर शिक्षकांचो, तशेंच आतां हांव शिकच्या माउंट कार्मेल इस्कोलाच्या सर शिक्षकांचो हांव उपकार बावडटा. म्हाका येवकरिस्ताचो सक्रामेंत घेवंक तयार केल्ल्या मेटिल्डा टिचर आनी सिस्टरीचो, तशेंच विगार बाब सहायक बापांक देव बरें करूं. दोतोनी तावन सदांय घरा म्हाका बुलेट बायकार पाविल्ल्या म्हज्या मुगासो कॅनी बापू, तुका देव बरें करूं. आनी म्हजी डॅडा मम्मा म्हज्या फ्रेंड्सां बरी, तांणी म्हाका ल्हान तावन दोतोन शिकोवन ह्या दिसाक तयार केला. मम्मा डॅडा, हो इतन तुमचो सदांच मोग करतलो. आनी इस्कोलांत फाटीं येतना म्हाका गेटी कडेन म्हाका राखून रावच्या आनी म्हाका लिपून लिपून खावंक दिवच्या म्हजी मोगाची एमी बाय माय म्हज्या मांयचो सदांच बेसांव आशेता. कुवेट हांव सदांच गिफ्ट हाडच्या म्हजी आनी एक माय, कुवेटची माय आनी म्हजो ओमन दिवचो पप्पा ही म्हजी जिणेंतली व्हडले बेसांव. ती म्हजी पोदोन मोदोन जावन आसात. तांकां ही म्हजी मोग आनी दिनवास. कुटुंबाची, म्हज्या मोगाची, तांणी म्हाका मुस्त मोग दिला. जेनाकू आनी अँड्रू बापू, किला बापू आनी प्रेसिला मावशी, डोराकू आनी लुईस बापू, मानू बापू आनी प्रमिला मावशी, अशोक बापू आनी विन्नी मावशी, प्रकाश बापू आनी लविना मावशी, तशेंच लिनेट मावशी आनी कॅनी बापू, विनिता मावशी, कळ्ळें मॉम, तुमी म्हाका सदांच जाय आनी म्हज्या मोगाचे मोगाचे नीतू दट्टू, नीतू दट्टू, निमी दट्टू, Ashton Dattu, Parimal bye, Minal, Michelle, Melora आनी एना रिवा. आनी म्हजी फ्रेंड्स हांव Gail, Ian, Elton, Anson, Abner, Sarah, Prajwal Dattu, Pearl bye, Payal, Rahul, Purvi, Glenn, Roldan, Angel, Eve आनी मारिया. तशेंच सर, म्हज्या सायकल रायड फ्रेंड्सांचो आर्या, आयु, सुहान, शोधन आनी तिलाक देव बरें करूं. आनी म्हज्या आयच्या कार्याक आदार दिवन सुदारशिल्ल्या एम सी जूड अंकलाचो, म्हाका बरें मागल्ल्या डायजी वर्ल्ड वॉल्टर अंकलाचो, बॅकड्रॉप केल्ल्या विल्फी अंकलाचो आनी आयचे जेवण तयार केल्ल्या प्रकाश अंकलाचो आनी आनीच म्हज्या वॉलाचे कार्य सुदारसून व्हेले तांकां त्या दिसाचे आनी ह्या दिसाचे दोट्ट्यान देव बरें करूं. तुमच्या खातीर आनी म्हाका आदार दिल्ल्या सर्वां खातीर हांव सदांच मागतलो. आनी आज फोटो काडिल्ल्या वाजरी अंकलाक आनी डीजे केल्ल्या जॉयल अंकलाक म्हजे म्हजे दिनवास. मागणे विधी सोडून व्हेल्ल्या गुरका प्रवीण पात्रावो अंकलाक देव बरें करूं. अखेरेक आयचे दीस, आयच्या दिसा म्हजें म्हज्या खातीर मागूंक आनी म्हाका बेसां दिवंक आयिल्ल्या सर्वांचो, म्हज्या कुटुंबाचो, सताऱ्यांचो, वाड्यांचो, डॅडाच्या डायजी वर्क स्टाफांचो, मामाच्या फादर मुळे स्टाफांचो आनी सर फ्रेंड्सन फ्रेंड्स आनी मोगाच्या म्हजो डॅडा प्रवीण टावरो, मामा रेनिटा टावरो तर्फे नांव इथन रफायल टावरो. देव बरें करूं. Thank you one and all. ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಮಾತೆಲ್ಲ ಒಡಲ್ ದಿಂಜಿನ ಸೊಲ್ಮೆಲು. सगळ्यात आज दही जोडलो वचूंक ना. आज कार्य हेमाचार्य गेलो तेंचे. प्रवीण कितलो एक बरो लेखक, भुरग्यांक जावन दी ट्रेनिंग दिवच्या पुरो हुशार, उलोवच्यान कितलो हुशार म्हणून म्हाका गोत्तू ना. पळय, प्रवीणाची दोन बोगणां आयकता वाड्यार भाय काय. इतनाचेर मोग दवरून आयिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. एका सदां.